आज कंज्युमर अवेरनेस प्रोग्राम सिव्हिल सप्लाय डिपार्टमेंट जे केपे आणि तुम्ही इन्स्पेक्टर आसा डिपार्टमेंटान कसो आसा लोकांचो एप्रोच आनी तुमी कशे तरेन पळयता हो प्रोग्राम? आम्ही जे ते लोकांक आम्ही काल अवेरनेसा खातीर आपयला सगळ्या सांगला आणि मायकाचेर बी अनाउन्समेंट केला मंडला भितर आणि सगळ्या लोकांनी येऊन समज हांगा ई-केवायसी जे लोकांनी केला न्ही त्या लोकांनी समज केले जाल्यार आमगेले एक 100% जे आमगे 77 to 80% जाल्ले आहा ते आमी 100% अचिवमेंट करपाक सोदता। समज लोक येवन हांगा समज ते केला त्या लोकांनी समज येवन केले जाल्यार आमगेले 100% अटेंड जाल्यार आमगेले बरें जातलें आनी सगळे राशनाचे जे सस्पेंड जातले मेंबर्स आहात ते जावपाचे उरतले। बाकीचे जे लोक आसात तांकां थोड्यांक अंडरस्टँडींग जे अनएज्युकेटेड तर बाकीचे हेल्थ इश्यू आसतात तेंचे कडेन पावपाचें कशें केलां तुमी? आमी तेमचे खातीर आमचे गव्हर्मेंटान एक बरी फॅसिलिटीज काडला की आमचे जे ऑफिसर जे आहा जे प्रत्येक तेमचे घरा कडेन वचून तेमगे डोर टू डोर हे करून ई-केवायसी आमगे मिशीन घेवन आमी तेमगे घरा कडेन वचून तेंगे बोट लावन आमी हे करपाक शकतात। आतां अंडर तुमी इन्स्पेक्टर आमगे स्टाफ सगळे जाण वचपाक गरज ना, एकटो कोणी गेला विथ फेरपाशा रेशन कार्ड होल्डरा कडेन वचून। आतां तुमचे डिपार्टमेंट आतां सद्या असले इश्यू तुमी फेस केल्ले आसा? हय, आमी कितले फेस केला। आमी जे खेडे गांवां जे कोण बॅड रिटर्न आहा जे कोणाक येवपाक जायना तेजे घरा कडेन वचून आमी जो बोट हे करून कितल्योश्यो केसीस जाल्या अशी केसीस आमी चडशे भितर बारशे गांवां याडीच्यान मणकणणे याडीच्यान सावंडे भितर म्हणजे ते बॅड रिटर्न सामके उठपाक जायना, तेमकां बाबा येवपाक मेळना, तेमकां ते बोट लागता पूण आमी वचून तेमगेले हे करून घेता मिशिनीचेर बोट लावन घेवन हे केला। डिपार्टमेंट ऑफ सिव्हिल सप्लाय इज अ कंज्युमर अवेरनेस प्रोग्राम जे सार्वजनीक गणेश उत्सव मंडळ आसा केप्यां हांगा दवरलेलो आसा। एक्झॅक्टली कितें पर्पज ते दवरपाचो? नमस्कार, डिपार्टमेंट ऑफ सिव्हिल सप्लायज आणि सार्वजनिक गणेशोत्सव मंडळ केपें यांच्या जोडपालवान आमी हांगा एक ई-केवायसी कॅम्प ऑर्गनायज केल्लो आसा। ताजो पर्पज हो की ज्या कोणी आज मेरेन ई-केवायसी कंप्लीट करूना ज्या रेशन धारकांनी सदांच तांकां आमी सांगतात की वचून ई-केवायसी कंप्लीट करात। ज्यांची कोणाची ई-केवायसी जाल्ले आसा तांकांच रेशन कोटा व्हरपाक मेळटा कायद्या प्रमाणे। तर थोड्यांची अजून ई-केवायसी कंप्लीट जावना आणि त्या लागून आमी तांकां एक सुविधा आमी एक हांगा ई-केवायसीची उपलब्ध करून दिल्ली आसा। कॅम्प एक ऑर्गनायज केल्लो आसा, तो 9:30 ते 7 ह्या वेळे भितर आज आनी फाल्यां भितर दवरला। तर ज्या कोणी रेशन धारकांचे ई-केवायसी जावना तांणी ह्या कॅम्पाचो लाभ घेवन तांची ई-केवायसी येवन हांगा कंप्लीट करचें अशें। आतां ई-केवायसी आसा पळय कितले लोकांचे अशे पेंडींगशे आसा तुमचे जे इन्फॉर्मेशन आसा माहिती आसा? एक्झॅक्ट तसो फिगर तशें सांगपाक जावचें ना, पण NFSA पर्सेंटेज जर पळयली आमी जाल्यार 77% आमची कंप्लीट जाल्ले आसा आणि पळोवपाक गेल्यार एक 20-22% आमचो तो पेंडींग उरला। आतां फाटल्या 1-2 वर्सांचे पंचिंग करून लोकांक रेशन दितात। आतां मोस्टली केप्यां तालुका आसा, मोस्टली रुरल एरिया आसा, ती हे आसा पळय तेजी यूज जाता मोस्टली मशीन सारकी सगळे व्यवस्थित प्रमाणे यूज करपाक मेळटा? हय, मशीन आमी सगळे सोसायटीन कडेन हे मशीन आसा, ते यूज बरोबर सारकी व्यवस्थित ते यूज जाता। हो 2 दीस कॅम्प तो जालोच आमचो ई-केवायसी खातीर आसा, पण हे मशीन सोसायटी भितर सदांच आसलेल्या कारणान केन्नाय कोणाली ई-केवायसी पेंडींग आसा तेमी सोसायटी वचून सुद्दां ई-केवायसी खंयच्याय वेळार कंप्लीट करपाक शकता। फक्त ई-केवायसी करपाक वतना तांकां आधार कार्ड आनी रेशन कार्डाची कॉपी लागता। आतां हे तुमकां कितलीशी एरिया येता केपे अंडर? आमकां केप्यां अंडर फ्रॉम पाडी बार्शे ह्या एरियांतल्यान सगळे कुडचडे म्हणल्यार मानकाळ बी सगळे आमचे एरिया भितर कंज्युमर सॅटिस्फाय आसा सद्या न्यू हे चलता तेजें? कंज्युमर सॅटिस्फायड आसात, आमकां धान्या रिगार्डींग कंप्लेंट्स येवनात आमच्या तालुक्या भितर, सो अशें प्रिझम्पशन जाता की कंज्युमर्स आर सॅटिस्फायड।